दिश्टी पडूंक ना. तो अत्म्याचे अत्म्याचे तरेन तो आमचे मदें आमचे भितर चियेता. तो जेजून म्हटला हांव तुमकां असो मनीस दितलो तो तुमचे बराबर आनी तुमच्या सांगाताक तो आसतलो. तर मोगाच्या बाबा भयणां दो ह्या पवित्र आत्म्याचे बदल आमी जाणो जावंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर मोगाच्या आबा भयणांनो, आज आमी पवित्र आत्म्याचे बदल आयकुया उलोवया. जायते पावटी आमी जायते जाण पवित्र आत्मो कोण तो आमकां खबर ना. दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक पवित्र आत्म्या बद्दल कांय म्हायती ना. तर मोगाच्या आबा भयणांनो, जे मेरेन आमी पवित्र आत्म्याक सारको वळखना तो कोण तो आमकां खबर ना. आमी असले लोकांक आमकां पवित्र आत्म्याचे बदल सांगूंक आमी शकना. सो पवित्र आत्मो कोण तो आमी जाणूं जावंक जाय आनी तांकां पवित्र आत्म्याचे बदल आमी सांगून तांकां जेजू लागीं हाडूंक जाय. तर आज आमी पवित्र आत्म्याचे बदल आयकुया आनी आमी हे शक्तीन बरूया आनी पवित्र आत्मो आमकां आदार करतलो. तर पवित्र आत्मो कोण जावन आसा? तो पवित्र आत्मो एक त्रिनदाद म्हणजे त्रिनिटी म्हणटा इंग्लिशीन, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो. तर हो जावन आसा तिसरो जोण त्रिनिटीचो. आनी हो एक जेजू सारको म्हणजे तो एक मनीस जावन आसा. कित्याक जेजून एक कडेन अशें म्हटलेलें आसा, जॉनाचो शुभर्तो म्हण 14:15-16 सुत्रांत वाचशी जाल्यार जेजून अशें म्हटलां, हांव तुमकां अनाथ सोडचो ना, हांव आतां वेतां पूण तुमकां अनाथ सोडचो ना, तुमकां म्हज्या सारको एक मनीस दितलो. म्हज्या सारको म्हणजे जस्ट लायक जिजस, जिजस बॉडीली आसा ते भाशेन हांव तुमकां दितलो. पूण हो पवित्र आत्मो आमकां दिश्टी पडना. तो आत्म्याचे आत्म्याचे तरेन तो आमचे मदें आमचे भितर चियेता. सो जेजून म्हटलां हांव तुमकां असो मनीस दितलो तो तुमचे बराबर आनी तुमच्या सांगाताक तो आसतलो. तर मोगाच्या आबा भयणांनो, ह्या पवित्र आत्म्याचे बदल आमी जाणूं जावंक जाय. जेजू ह्या संवसारांत कित्याक आयलो? बारीकशें तर आमी चिंतीत जाल्यार, तर स्टडी करीत जाल्यार आमकां गोमोन येता जेन्ना आमचे पयले आवय बापायन जे इडन गार्डनान जे देवान दिल्ले ते सैतानान तांचे कानान घालून ताणें ते ओगडायले. आनी मनीस पातकी जालो, अधिकार देवान तो दिल्लो, वो अधिकार दोगून मनशान सैताना कडेन दिलो. आनी एक कडेन होच सैतान जेजूक सांगता, जरी तर तूं म्हाका नमस्कार करीत जाल्यार, मॅथ्युआचो शुभर्तमान 4 म्हाका तो नमस्कार करीत जाल्यार ही सगली दौलत हांव तुका दितलो म्हूण सैतान जेजूक सांगता. पूण ही दौलत कोणाची जावन आशिल्ली? ती देवाची जावन आशिल्ली. कोणा कडेन दिल्ली? आदावा कडेन दिल्ली. आनी आदावान कितें केलें? ही सैतानाच्या हातान आपण पातक जावन पातकी जावन सैतानाक हो अधिकार तेणें दिलो. तर हो अधिकार परत आनी कडेन परत काडच्या पासत जो देवान आपल्याचें आजीरपण जे मनशाक पयलीं दिल्ले, हे इडन गार्डनान जे आजीरपण दवरलेले, हे पातका वरवीं आजीरपण देवाशीन ते परत केले. आनी एक कडेन देवाचें उतर अशें म्हणटा जेनेसिसान
देवान आदमाक अशे म्हटले जे दिसाक तू हे फळ खाताय ते दिसाक तू मरतलोय. मगाच्या भाव भयणां दो आनी देवाचे उतर अशें म्हणटा जॉनाचो शुभ वर्तमान 3:16 गॉड सो लव द वर्ल्ड. देवान संवसाराचो इतलो मोग केला तेणें खुद आपल्याच्या एकट्याच पुताक मालगडे पुताक आमच्या पासत तेणें ओपून दिला आनी जो कोण ताजेर विश्वास धरता तो मेलोय जाल्यार जित्तो उत्तलो. तर देवाक आमच्या देवाक आमी तेज्या सांगाता जित्ती उरलेली जाय आशिल्ली तेज्या सांगाताक आमी सासनाच्या सासनाक राजवट चलोवपाक जाय आशिल्ली आनी ह्या पासत देवान मनशाक रोसलो आनी मनशाक सांगलें तेणें त्या झाडाचें फळ खाय नाका जेसा तूं खातलोय तेसा तूं मरतलोय. आनी ह्या मनशान फळ खायलें आनी तेन्नाच पातक भितर सरलें आनी हे पासत जेजूक हे संवसारान येवचो पडलो. तर मगाच्या भाव भयणां दो देवान संवसाराचो इतलो मोग केला तेणें खूद आपल्याच्या पुताक ओपून ताणें दिला. तर कोणाचो मोग केला म्हजो ताणें मोग केला. तर हांव ह्या संवसारान एकटो आशिल्लो जाल्यार देव आपल्याच्या पुताक धाडटलो आशिल्लो वय म्हूण इतलो मोलादीक जावन आसा हांव वय. मोगाच्या भाव भयणां दो जे कोण म्हाका पळयतात तुमी सादी न्हय. तुमचे पासत देवान जेजूक धाडला कित्याक तुमकां आपल्याच्या वांगडाक जेवच्या पासत तुमकां आपल्याच्या वांगडाक सदांच राजवट चलोवच्या पासत ताज्या जेवणाच्या मेजार बसच्या पासत पुताक धाडला म्हणजे इतलो हांव किमतीचो वय मोगाच्या भाव भयणां दो. ताजे एक एक रगत चो तेंबो आख्खो संवसार दुखून ताका कंपेर करूंक जायना. इतलें मोलादीक ताजें रगत जावन आसा तें रगत तुज्या आनी म्हज्या पासत ताणें दिलां म्हूण के इतली मोलादीक तुमी जावन आसात मोगाच्या आबा भयणां दो. तुका तर तुजे आवय बापाय तुजो मोग करना वर तुजी भुरगीं तुजो मोग करना पूण जाणो जावं तुजो रोसणार तुजो पोसणार तो तुजो मोग करता आनी तुज्या ताज्या पुता वरवीं ताणें दाखयला आपूण तुजो मोग करता म्हणून. तर मोगाच्या आबा भयणां दो एक धाकटशें एक एग्जाम्पल दिता हांव तुमकां. तूं एक काजारी मनीस आसा आनी तुजी बायल तुका टी व्ही जाय म्हणून तुका सांगता. तुमच्या घरान टी व्ही ना आनी टी व्ही जाय म्हणून सांगता आनी बायल तुका बेजार करता आनी बायलेच्या मोगाक लागून तूं शोरुमान वेता पयशे घेवन आनी तूं 20,000 घेवन वेता आनी टी व्ही च्या शॉपान भितर सोदता आनी तेजे कडेन विचारता हेजो रेट कितलो काय म्हणून. तेन्ना तो सांगता ताका 20,000 पडटात म्हणून. तर मोगाच्या भाव भयणां दो ह्या मनशाक आपल्याचो भायलेचो मोग करता त्या मनशाक हे पयशाची किंमत ना पूण ताका टी व्हीची किंमत आसा. आनी ह्या पासत आपल्याचे भायलेक दाखोवपाक तो टी व्ही 20,000 ताका दिता आनी टी व्ही घेता. तेच भाशेन मोगाच्या भाव भयणां दो देवान आमचो इतलो मोग केला आपल्या पुताक ताणें दिला. इतलो किमतीचो तुमी जावन आसात वय. तर ह्या वेळार ह्याच दोनया देवाक आमी नमस्कार करून ताका दीन वाचया. सायबा तुवें म्हजो इतलो मोग केला इतलीं वर्सां म्हाका खबर नासलेली जसो तुवें म्हजो मोग केला तेच भाशेन हांवूय तुजो करतली आनी जे कोण अडकना तांकां तुजी मोगाची बरी खबर सांगून तांकां तुजे लागीं हांव हाडटलें. तर मोगाच्या बाबा भयणां दो आमी मुखार या. तर मनशान कितें वगडायलें इडन गार्डनांत देवाचें हाजीर पळोवन आनी पवित्र आत्मा. तर त्या टायमार पवित्र आत्मा आसलोलो जायते पावटी आमी म्हणपाक शकतात हुंय बरयलोलें ना. तुवें तर स्टडी करीत जाल्यार तूं तर वाचीत जाल्यार तुका एक कडेन दिसोन येता जेन्ना मनशाक रोसलो तेन्ना देवान मनशाचे चुचुरे दिसले आदमाचे आनी ताका सांगातीन करपाक ताणें ताका निदायलो.
आणि ताजे बोर काढून ताका भायल केली आणि भायल एक देवान आदावाशी तेका हाडली आणि आदावाकडे देवान दोल्ली आणि आदावान बायले पयतरी आदावान अशें म्हटले ही जावन आसा म्हजे आडाचे आड मासाचे मास तर मगाच्या भाव भयणांनो एका कशीक ओले तिच्या आडाचे आड आणि मासाचे मास म्हणून बिकॉज पवित्र आत्मो ताजे भितर आसलेलो पवित्र आत्म्या वरवीं ताका गोमल आयले तर एक्सान आमी पयशे जाल्यार एक्सान पांचान तर पयशे जाल्यार देवाचें उतर अशें म्हणटा थिंगा एक मनीस आशिल्लो ताजें नांव जावन आशिल्लें अनानियस आनी ताजे बायलेचें नांव साफिरा तांणी पडयलें देवाचें उतर कितलें फास्ट शिपडटा तें आनी तितलेंच न्हय तेमी पडयलें लोक सगळो जायतो लोक आपल्याचें कितें आसा विकून देवाच्या राजा पासत दितात म्हणून आनी तेमकांय दिसलें की तेमी तशेंच करचें म्हणून इकल्या उपरांत ताणें मनान येवजिलें एकामेका कडेन भासाभास करून ताणें येवजिलें की आमी थोडे पयशे आमचे कडेन दवरुया आनी अनानियास पिटारा बरें गेलो आनी पिटाराक सांगलें हांवें म्हजें भाट इंकलां आनी हे पयशे हांवें हाडल्यात देवाच्या कामाक तेन्ना पिटारान पवित्र आत्म्यान भरून पवित्र आत्म्यान ताणें ताका दाखयलें की ताणें आपल्या कडेन थोडे पयशे दवरल्यात म्हणून आनी पवित्र आत्म्याक फुटींग ताणें सांगलें म्हणून हे पिटाराक दाखयलें आनी पिटारान तेन्ना ताका म्हटलें तूं कित्याक देवाक फोटींग करता हे पयशे सगळे तुजेच आशिल्ले पूण तुवें फोट मारली आनी तेन्नाच तो ताकाच करून जमडी पडलो आनी मेलो उपरांत ताजी बायल आयली आनी बायले कडेन पिटारान विचारलें जे तुमी इकलले तितले सगळे तुमी दिल्यात काय म्हणून तेन ओय म्हणलें आनी तितल्यासूच ती मेली आतां हिंगा दोनी कडेन कितें दाखयता पिटराक कशें कळ्ळें पिटराचे भितर पवित्र आत्मा आशिल्लो आनी पवित्र आत्म्याचे शक्तीन बरोवन ताणें तें विचारलें पवित्र आत्म्यान तेमकां दाखयलें तेच भाशेन आदावाकूय पवित्र आत्म्यान दाखयलें की ती ताजी हाडाचें हाड आनी मासाचें मास म्हणून तर मगाच्या भाव भयणांनो जेन्ना तेमी पातक केल्या उपरांत देवाचें आजीरपण इडन गार्डन एक्चुली इडन गार्डन बारीकशी चिंतीत जाल्यार म्हाका दिसता इडन गार्डन जावन आसा एक देवाचें आजीरपण आनी जेजून एक कडेन कितें म्हणलां हांव तुमकां पवित्र आत्मा दितलो तुमचे भितर आनी तुमचे सांगाताक रावतलो तर इडन गार्डन जावन आसा एक आजीरपण देवाचें जेन्ना मनशान पातक केले उपरांत मनीस पातके जालो आनी पवित्र आत्मा तेमकोच्यान पयस केलो प्रेज द लॉर्ड तर मोगाच्या भाव भयणां आमकां तूं सासनाच्या सासनाक जेवपाक जाय जाल्यार पवित्र आत्म्याची गरज आमकां आसा आनी हो पवित्र आत्मा फक्त कोणाक तो मेवता न्हय संवसाराच्या सगळ्या लोकांक पूण जे कोण जेजूचेर विस्वास जेजूक आपलो स्वामी आनी दोनी म्हूण मानून घेता तांकां जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवन जाला हें स्वत मानतात तांकां हो पवित्र आत्मा मेवता कित्याक हो तेमकां मेवता जेन्ना जेजूचे तूं स्वत मानताय तेन्ना जेजून फुरसार कितें केलां जे आमचे पातक आपणें घेवन तो मेला हें आमी स्वत मानतात आनी आमी पातक नासलोली जातात तेन्नाच पवित्र आत्मा आमचे भितर येता तर मगाच्या भाव भयणांनो पवित्र आत्मा जावन आसा एक म्हाका दिसता की ती एक विजा आमकां स्वर्गार वचपाक एफिशियन 1:13-14 अशें म्हणटा आमी ती वाचून पळोवया एंड यू ऑल्सो बिकेम गॉड्स पीपल वेन यू हर्ड द ट्रू मेसेज आनी देवाचें उतर म्हणटा तुमी देवाची मनशां जाल्या जेन्ना तुमी जेजू बद्दल
ऐकलात त्यांना. And the good news that brought you salvation. And what's buri khabar munche? Aikola ani yaja vorvi tumka salvasam zala. Kasle salvasam patkache son. Sasnik jivit. Aja salvasam tumka zala. And you believed in Christ. Tumi Jesus che sat malla. And God put his stamp of ownership on you by giving you the Holy Spirit he had promised. So devan kite kela jo kon jesus cher vishwas darta tanka pavitratmya che shikko tan cher matla an je meren so va shikko am cher ponna tenna ami mele upran joshe ami dusra gavan veta tenna je meren son america tor asong jae je meren son ya america che embassy son to shikko amche passport cher ponna te meren son ami america wason shekona tez bashin je meren son pavitratme to shikko amche yeina te meren son ami sargar kednas pauchena tor sargar pautor zalar jesus christa cher vishwas dor pato गरज आसा. एक दीस जॉनान ताज्या सिसांक म्हटले हो पडे देवाचो मेंढरो संसाराचे पाप काडटा तो. जॉनाचो शिवर्तो 129 अशें म्हणटा जेन्ना जुवान पडले उपरांत हो पडे देवाचो मेंढरो संसाराचे पाप काडटा तो. तर जेन्ना ते दोग जाण शिस्त ताजे बाराबर आशिल्ले जॉनाचे बाराबर जेन्ना तेमी हे आयकले ताणें देवा तेणी जॉनाक सोडलो आनी जेजूच्या फाटल्यान गेले. तर मोगाच्या बाब भयणांदो ही कोण मेसेज आयकता आनी मेसेजी वरवीं दुसऱ्यांक सांगता जेन्ना ते आयकता तेन्ना ते आपल्याचे सोडून जेजूच्या फाटल्यान ते येतले. जशे जुआ बातिस्तान म्हणले हो पडे देवाचो मेंढरो संसाराचे पाप काडटा तो. तर मोगाच्या बाब भयणांदो संवसाराचे पाप कोणें काडलां जेजू क्रिस्तान काडलां. आनी हे पासत ताजे शीस जॉनाचे शीस जॉनाक सोडून जेजूच्या फाटल्यान गेले आनी जेजू कडेन फाटल्यान वेता वेता आसतना जेजून तेम कडेन विचारलें तुमी कित्याक येयल्यात कोणाक सोदतात. ताणें म्हटलें गुरुजी खूंय रावता. तेन्ना जेजून म्हटलें यो आनी पळय. तर मोगाच्या बाब भयणांदो आमकां तो स्वर्गार वयतलो जाल्यार आमकां जेजूची गरज आसा. सगळे देवाक मानतात तरतरेचे धर्माचे लोक देवाक मानतात पूण कोणें तुमकां स्वर्गा राजान प्रोमीस करूंक ना आपूण तुमकां स्वर्गीचे राज दितलो म्हणून फक्त जेजू क्रिस्तान प्रोमीस केला. कित्याक स्वर्गीचे राज जावन आसा ताजें. जरी तर तुजे कडेन भाट आसा ऑर जरी तर जॉना कडेन भाट आसा जाल्यार ते भाट तो विकता. टॉमी कडेन वसत जाल्यार तुका तें भाट मेळपाना ना. रेबेका कडेन वसत जाल्यार भाट मेळपाना. तुका भाटाचे मेळतले जाल्यार फक्त जॉना कडेन वचपाक जाय. तेच भाशेन मोगाच्या भाव भयणांदो आमी स्वर्गार वयता जाल्यार फक्त जेजू कडेच आमी येवपाक जाय. कित्याक जेजू आमकां पवित्र आत्मो दिता ताजेर विश्वास दवरल्या उपरांत आनी हो पवित्र आत्मो जावन आसा एक शिक्को आमकां स्वर्गा राजान व्हरपाचो. तर मोगाच्या भाव भयणांदो हे जेजू क्रिस्ताचेर आमी विश्वास दवरुया आनी ही बरी खबर दुसऱ्यांकूय आमी सांगया. मोगाच्या भाव भयणांदो आमी बायबलचो सारको वाचीत जाल्यार आमकां गोमोन येता. संवसार रोसलो तेन्ना पासून जे मनशान पातोक केले तेन्ना पासून जायते देवान प्रवादी धाडले आनी हे प्रवाद्या वरवीं आमकां गोमोन येता फुडें कितें जातलें तें. आनी प्रवादी हो गूट ते तांकां मेळता काय म्हूण रावताले पूण तो तेमकां मेळोंक ना पूण तुका आनी म्हाका मेवला. हो गूट कितें जावन आसा कोलोसियन 1:26 कितें म्हणटा तें आमी वाचूया. 26:27 वीच इज द सिक्रेट ही हीड थ्रू ऑल पास्ट एजीस फ्रॉम ऑल मॅनकायंड बट नाव रिव्हील्ड
टू हिज पीपल. मगाच्या भाव भयणा कितली सौभाग्य आम्ही जाऊन असतात. कितले शेकडे शेकडे कितले हजार वर्सां पासून तांकां हो गुट तेमकां मेळोक ना, पूण तुका आनी म्हाका मेळ्ळो आहा. आमी कितली सौभाग्य जावन आसा तर आमी मुखार पळोवया. बट नाव इट इज रिवील्ड टू हीज पीपल. 27 कितें म्हणटा ते पळयात. गॉड्स प्लॅन इज टू मेक नोन हीज सिक्रेट टू हीज पीपल, रिच अँड ग्लोरियस सिक्रेट वीच ही हॅज फॉर ऑल पीपल. And the secret is that Christ is in you. Hallelujah! Tor magacha babaina o secret kite jaun aslo devak jay aslo jesu amche bithor ravlolo ani ya pravadi pahilche pravadi moses munna astana konoj munna astana ya pravadi ravtale o secret ak pun tanka ani tanka to medokna pun tuka ani maka mevla ani o secret jaun asa jesu christ amche bithor. Praise the Lord. Hallelujah. तर म्हाकाच्या आपा भयणांनो हे जेजू क्रिस्त घेवन आमी सदांच आमचें जिवीत सुरू करुया. आनी हुंय भायर सरता आसतना पवित्र आत्म्याक उलो मारुया आनी पवित्र आत्म्याक म्हणुया, होली स्पिरीट थँक्यू तूं म्हज्या भितर आसाय म्हणून आनी हांव आतां भायर वेतां. तूं म्हज्या बाराबर येताय म्हण हांव स्वत मानतां. हांव मार्केटान वेतां, तूं म्हज्या बाराबर आसा आनी म्हजे सांगाताक आसाय म्हण हांव स्वत मानतां. चल या आमी आनी अशें करून तुजें जिवीत कोमेस कर आनी पळय कितलें सुभाग्य तूं जावंक पावतलें. कितले लोक तुका अशें म्हणटले तूं हे दिसांनी सारकें शायनींग जाता मुगो, चमकता मुगो, कितें कोत्ता तूं, कसली क्रीम लायता तूं. ताका सांग आपूण क्रीम लायता सर्गीची क्रीम आनी ती क्रिमीचें नांव जावन आसा जेजू क्रिस्त. प्रेज द लॉर्ड. तर मगाच्या भाव भयणां आमी जेजूचे विश्वास धरून जेजून कितें भासायलां तें आमचे भितर आसा हें स्वत मानून आनी एकाच आमच्या जिवितांत घेवन वचोंक आमी प्रयत्न करुया. आनी जेजूक ओळखना तांकां ही बरी खबर आमी सांगूया.